बेगीन म्हज्या ह्या सदांसरा अशें काळीज म्हजें नासोंदी भोव खुशेन उतराच्या मोदीये रुम्यांची मोतिया सदां परजळो पावलां ही आंगणांत फुल्लली ती केदींच आळवूंक नजो पांय जाणां जावन हांव गायतलो तुजो मोग करतलो पावलां ही आंगणांत फुल्लली ती केदींच आळवूंक नजो पांय जाणां जावन हांव गायतलो तुजो मोग करतलो पावलांक म्हज्या तूं पावलां मेळयशी गी हाताक म्हज्या हात तुजो मेळयशी गी रित्या बोटाक ह्या मोदी घालतली खबला दिवन जावन बरो जिवीत शाबीत मागया मे देवा लागी वेंगोंक तुका हांव आशिता दर्याला रांकेन अशें घालता खुशालकाय तुजी हांव ती जाता सुखा दुखान ती सांगा दिता वेंगोंक तुका हांव आशिता दर्याला रांकेन अशें घालता खुशालकाय तुजी हांव ती जाता सुखा दुखान ती सांगा दिता बदली म्हज्या तूं सावळी जावन रावशी गी कुडीक म्हज्या तूं स्वा जावन रावशी गी मुक्त्या मुळपांत्या तुज्या सत्काराक मान गुंतला Where does this feeling मोगचनो वर्त्या संतोषाची कबार अशी आसा नवे सैरे म्हणजे रोशन नवरो रोशन आणि ताचे कुटाम पांबूर तावनो येदोळसू हांगासर येवन पावल्ले आसा तर मोगचनो कार्ये आरंभ करच्या फुडें
हांगासर आमी पान पडत कसो गौरव नव्या सैर्यांक सेराफियाची जल्म जाता आवय आनी बापाय मुखार सरोन कुटुंबातर्फेन मान करतात आणि आमच्या नव्या सैर्यांक तांणी मोगान मनान सांप्रदायिक रितीन स्वागत करशाक आयती आसात. जमलेल्या तुमकां समेस्तांक देव बरो दनपार हांव मागतां. एक जाली आमची ती काळजां भागी मोगाच्या ह्या बांदांत लग्नाचो बेसामी जोडया आपणावंक सातवो सक्रामेंत खंडीत जावनी वर्त्या संभ्रमाच्या दिसा सेराफिया आनी तशेंच रोशन हांच्या लग्न कराराच्या अपूर्बायेच्या संभ्रमाच्या कार्यांत आमी सुमेस्तां मोगांत एक जावच्या गायती जाल्या मस्त मोगाचेनो एक पटी कार्य आराम करच्या फुडें मोगान आनी तशेंच मोगाचे आपोवणे स्वीकार करन आमी हांगासर येवन पावल्ली आसता. खंडीत जावन दोनी हात एक पटी वयर करचे आयच्या कार्याक बरें मागचे आनी बरें आशेवचे. पळय घट्ट एक पटी बरी हांसो दिवचे घट्ट ताळयो पेडचे दोनी हात वयर करनिल्ल्यो ताळयो पेडच्यो. येस देव बरें करूं. बरी सुरवात दिली आसता. खंडीत जावनी वर्त्या संभ्रमाच्या दिसा आमकां हांगासर बोमानेस्त सेबेस्टियन आनी तशेंच बोमानेस्तीन रुफीन क्रास्ता आनी आमकां मोगाचें आपोवणें दिल्लें आसता. ह्या आपोवण्याक फाळो दिवन हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सर्वांकी सेराफिया आनी तशेंच रोशन हांचे तर्फेन माये मोगाचो येवकार आनी मनाचो घनाचो स्वागत सुस्वागत हांव मागतां. मोगाचेनो हांगासर अपूर्बायेची वेदी सोंपता आनी हांगासर एक अपूर्बायेचें जोडें तरणे जोडें हांगासर ह्या मानशेक येवन हांगासर उबे जाता आसतना ह्या मानशेची सोबाय चडटा आनी तुमचे तेल्ल्यो हांसो येवंक सुरू जातात. खंडीत जावनी एक आतुराय आमकां आसा न्हवरो कसो दिसता गाय व्हंकल कशी दिसता गाय म्हणून. खंडीत जावनी व्हंकल आनी न्हवरो सांगत येता आसतना ह्या मानशेची सोबाय चडटा. खंडीत जावनी रोशन येदोळूच व्हंकले संगी तस्वीर काडन भितर येवन हांगासर आमचे समोर बसला. तर मोगाचेनो हांगासर रोशन आता फुडें सरता आनी आपल्या मोगाच्या व्हंकलेक सेराफियाक सोदून हांगासर आपोवन हाडन आमच्या कार्याची ग्रेस्तकाय सोबोवच्याक तो आयतो जाला. रोशन तुवें फुडें सरचें तुज्या मोगाच्या व्हंकलेक घेवन हांगासर ह्या मानशेक येवन ही सोबाय दोडती करच्याक कालती विनंती करता. सेराफिया आनी रोशन हांगासर ह्या मानशेर सोंपतात. कशें दिसता आमचे जोडे हांगासर आयचे काय येना भूक लागल्या गी सोबी दिसता न्ही गी नो मेसय रे काय उलयना सोबी दिसता न्ही गी एक पटी सोबी दिसल्या आमी कितें करया घट्ट थाळयो पेटे बळे रोशन आनी सेराफिया एक पटी हाय करा बळे आमच्या सक्कळ सैर्यांक. येस तुमी इल्ले हाय करीत कांय जायना. येस देव बरें करूं. अपूर्बायेचें जोडे हांगासर आमचे समोर उबे आसा. सेराफिया आनी रोशन लग्न कराराच्या ह्या संभ्रमांत एक जावच्याक तांचो संतोष आमचे संगी वांटून घेवच्याक आमकां सुमेस्तांक मोगाचें आपोवणें दिल्लें आसता. तारीखून तांच्या संतोशांत आमी एक जावया आनी तांकां उल्हास पाठोवया. घट्ट ताळयो दिवन परत तांकां आमी बरें आशेवया. घट्ट ताळयो पेटच्यो ह्या वेळार. मोगाचेनो हांगासर सेराफिया आज ह्या पावंडाक हांगासर एक कुटुंबाची वीत आराम करच्याक ताच्या आवय बापायची देख ती वर्ती जावन आसा. आमच्या सेराफियाची मोगाचो पप्पा आसा बोमानेस्त सेबेस्टियन क्रास्ता. एक कडेन बरोबर रावचे सेबेस्टियन तुमी सेबेस्टियन क्रास्ता आनी तशेंच बोमानेस्त रुफीन क्रास्ता. पळय एक फावटी उबी रावया पळया. येस मोगाचेनो आज हांगासर बोमानेस्त सेबेस्टियन आनी रुफीन बाय वर्त्या संतोशांत आसा तांच्या भुरग्यांच्या
ह्या लग्न कराराच्या संभ्रमान तर मोगाचेनो तांकां आमी गट्टे ताळयो पेटया उल्हास पाठवया अभिनंदन तांकां पाठवया एकपटी सगळ्यांक हाय करचे पळय दोगी जाणांनी येस देव बरें करूं आणि तशेंच ह्या कुटुंबा वडतांत देवान फावो केल्ली अपूर्वयेची तेगां भुरगीं हांगासर आसात पयले आमचे बाय सेराफिया जाल्यार ताची वळख तुमकां सगळ्यांक आसा पूण हांगासर दुसरे बाळ कुटुंबा जिवितांतल्या अपूर्वयेचे फळ आसा सॅन्ड्रा रेनिशा क्रास्त पळय उबे राव बाई एकपटी येस तशेंच आनी एक भयण आसा सेक्लेरा मारिया क्रास्टा पळय तिशीन पळोवन रावचे मोगाचेनो आज आमच्या सेराफियाच्या लग्ना करारांत भयण जावन तांकां व्हरतो संतोष आनी आमकां इल्ली वाट उक्ती जाली म्हणल्यार आनीक इल्लो व्हरतो संतोष त्या देखून मोगाचेनो गट्टे ताळयो पेटया अभिनंदन उल्हास पाठवया सगळ्यांक एक पटी हाय करचे पळय लोकांक पुरा हे सांगा नवे सैऱ्यांक सोडलें गे म्हणून तुमी येस देव बरें करूं मोगाचेनो तशेंच आमच्या रोशनाची जल्म जात्रा हांगा आसात बोमानेस्त फेलिक्स आनी बोमानेस्तीन जुलियाना बाय जावन मोगाचेनो आज संतोष पावतात आमच्या रोशनाच्या लग्ना करारान कित्याक म्हळ्यार आपण कुटाम रुता केला तेंच कुटाम म्हज्या भुरग्यांनी रुता करीचे म्हणली एक व्हड संतोष जल्म जातारांक खंडीत जावन आसता तर मोगाचेनो आमच्या फेलिक्स माम आनी जुलियाना बायक एक पटी गट्टे ताळयो पेटया तांकां पळोवन एक पटी सगळ्यांक हाय करचे पळया येस आत इल्ले वयर करा बा येस देव बरें करूं आनी तशेंच आमच्या रोशनाचो मोगाचो धाटो आसा रेमंड डिसोसा हांगासर आसात आनी तशेंच ताची मोगाची पतीन आसा जेस्विना रश्मी आनी मोगाचो एक पोत आसा रुबेन डिसोजा खंय आसा बा येस तुमी एक पटी तिशीन पळोवचे लोकांक जायत गी सगळ्यांक हाय करा पळया आज हांगासर रोशनाचो धाटू व्हड संतोष पावता वणी आनी तशेंच हांगासर धाकटुलो भुरगो संतोष पावता आसतना मोगाचेनो अपूर्वयेच्या सगळ्या कुटुंबाक एक पटी गट्टे ताळयो पेटया अभिनंदन आनी उल्हास आमी पटोवया चनो हांगासर रोशन येता आसतना खाली हातांत आयलो गी खाली हातांत येवंक ना न्ही गी एक मोगाचो गर्त एक फुलां तुरो घेवन हांगासर रोशन आयला आपल्या मोगाच्या होकलेक दिवच्याक तर मोगाचेनो हांगासर रोशन आपल्या मोगाच्या होकलेक फुलां तुरो दिता आसतना आमी कितें करचें बसून ताळयो पेटया नेंगी तांच्या संभ्रमांत एक जावया आनी रोशन आनी सेराफिया आतां फुडें सरतात फुलांचो तुरो तो घेवन संतोष धोडतो करता गट्टे ताळयो हांगासर आमच्या ह्या अपूर्वयाच्या लग्ना कराराच्या संभ्रमांत हांगासर कोल्लंगाना फिरगजेचे विगार बोमनादीक बाप रितेश रोड्रिगस आमचे संगी हांगासर येवन पावल्यात बापानो तुमकां कार्याच्या कारभारी तर्फेन माया मोगोचो येवकार स्वागत सुस्वागत मागता मोगोचेनो पात्राबाक गट्टे ताळयो पेटोवन स्वागत करचें आनी तशेंच वाड्याचे गुरकार आसात बोमानेस्त मार्शल मचादो खंय आसात गुरकाराम येस मार्शल मचादो वाड्याचे गुरकार आमच्या कार्यांत हांगासर आसचे तांकां आमी मानान गौरवान तुमकां आमी स्वागत सुस्वागत आमी मागता मोगाचेनो हांगासर अपूर्वयेचे कुटाम पान पडूदाक दिवन स्वागत करच्याक आयते आसा तर विनंती करता सेराफियाची जल्म जात्रा हांगासर फुडें येवचे आनी पान पडूदाक हातीन घेवन हांगासर मुखार येवच्याक विनंती करता हांगासर पान पडूदकाचो गौरव सांप्रदायिक रितीन हांगासर वाड्याचे गुरकार स्वीकार करतात मोगाचेनो वाड्याचो गुरकार आपणाक मेळ्ळो मान हाती घेवन आम्हा समेस्तांक स्वागत करच्याक समेस्ताक पान पडो उदाक पावलेंगी हेच पावला आनी गट्टे एक ताळयो पेट्या गुरकारा मान तुमकां समेस्तांक स्वागत केल्लें आसा ता देखून तुमकां समेस्तांक नव्या सैऱ्यांकी तशेंच हांगासर हजर जाल्ल्या समेस्तांकी माया मोगाचो स्वागत सुस्वागत आमी मागता मोगाचेनो आमच्या कार्यांत आज एकली मलगडी हांगासर माय आसा आमच्या सेराफिया बाय सेराफियाच्या पप्पाची मम्मी हांगासर आसा बोमानेस्तीन कार्मीन क्रास्ता पण मोगाचेनो तुमच्या तोंडार इल्ल्यो हांसो येवंक जाय खंडीत जावनी आज आमच्या लग्ना कराराच्या संभ्रमांत माय हांगासर येवचेंच वडले आनी ते एक देणे ह्या कुटुंबाक खंडीत जावन फावो जाला गट्ट ताळयो पेटया मायंक आमी उल्हास पाठोवया आनी मोगाचेनो देव जावन आसा मोग हांगासर सेराफिया आनी रोशन कुटुंबा जिवीत आरंभ करूंक आज तांणी हांगासर सुरवात केल्या खंडीत जावनी कुटुंबा जिविताक देवाची विसणार आशिर्वाद भोव गरजेची त्या देखून हांगासर आमी तांचे पासून मागोवंक आसा विनंती करता वडे गुरकार आनी तशेंच फाटेकारा कुटुंबादारां सांगाता मेळचे मागण्या विधी आरंभ करचे भगवंत कृष्ण कृपेन नरमकाम देवा आमच्या सुनटले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन
सर्गचरणी उल्हास पाव किती आता काम पोहोचले तो आपल्या सांगले बरी जीवन झाला आम्हा बसव देवा लागी माग संतोषाने उल्हास पाव कार मरे किती असं मी करून जीवन झाला माग्या ये देवा तुझ्या बघ जीवन मॅम कामचे जिनिस संतोषम का लबशक अनुमुक्ता त्यास क्रिस्तामच्या समिया मरिफात आमेन मय पाणी बुतानी पवित्रात्म्या मय पाणी बुतानी पवित्रात्म्या मय पाणी बुतानी पवित्रात्म्या देवा गल्ल्या बड्यान मुझे रखण्या सर्गीचे देन मका दिलाय तुझी तबेन मुझी मौत जोडाय मका राख सांभाळ अनसलय आमेन ससना सोविसो दितांका येसुमिया आणि निरंतर प्रकाशंचेर फकोंदी समाधाना ते सगविता आमेन मगचनो आज सरफिया आणि रोशन दोघा तरणाटी त्यांच्या लग्नाचे पहिले हांत जाऊन कार्याच्या संभ्रमाक ऐती जाल्यान तांची आणि त्यांच्या घरांची नवी तुमका समेस्तांक या कार्यक्रमाक आर्थिक स्वागत मागता देव मोग मोग देवता नेता कर्या मगान बलात्कारांक अवकाश ना सरपिया आणि रोशन कोणीच बोल करिनासतना बगार आपले स्वंत कुशेन लग्न जावन फुडें सरल्यान त्या पवित्र बंधाची सुरवात जावन आज आमचे संस्कार करारासो संभ्रम चलयतात ताणे प्रारंभ केले करचे लग्ना जिविताचे लांब पॉयंट सुपाल जावं आणि बेगीनच तांणी स्वीकार केल्लो लग्नाच्या संस्काराचो एकवट पवित्र सभेक आनी समाजाक अलंकार हाडून म्हूण आज आमी देवा लागीं मागया क्रिस्तास मोक्तो कसतो आटामसो विसर कोणाक जायतो मी नासलो क्रिस्तास मोक्तो कावने तावन कुर्सा पोर्यान मोक्ताने केलो मोगास संस्कार ताने मोगा नामकां दिलो क्रिस्तास मोक्तो क्रिस्तास मोक्तो कसतो आटामसो विसर कोणाक जायतो मी नासलो क्रिस्तास मोक्तो देवा आमच्या बापा तू मोगाचे उगम आज आमी सरपिया आणि रोशनाच्या लग्न कराराच्या संभ्रमाक संतोषान जमल्या या करारा मुखान लग्नाच्या जिविताचे सुरवात करच्या या तरुण जोड्यांचेर तुजो आशीर्वाद घाल तांणी तांच्या लग्न जिवितान फावो ती तयारी करूंक आनी अशें तुज्या मोगाचे गोडसाण साकोंक तांकां तुजो आदार दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवीन आमीन आता देवाचे उतर वसया सांग मातेवा प्रमाणे देवा क्रिस्ताची शुभ वार्ता तेच परी हरी एक बरो रूख बरे फळ दिता आनी पाड रूख पाड फळ दिता बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचें बरी ना आनी पाड रुखान बरे फळ दिवचें बरी ना बरे फळ दिना तो हरी एक रूख खातन उज्यांत लासतात देखून तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात देवाचे उतर हे मगशनो हांगासर येता आसतना हांवें रेडी सारले कले वसाप काडले म्हणून ताणें म्हणलें रूख आनी ताचें फळ म्हणून हांव चिंतूंक पडलो कल संदेश आज लग्नाच्या ह्या करारा वेळार आनी ह्या वचपाक आनी तक्षण म्हाका कळ्ळें हर एक रूख बरें फळ दिता तशेंच पाड रूख पाड फळ दिता तशेंच हर एक कुटाम बऱ्या कुटुंबाक जम दिता आमची भुरगीं बरीं जायचीं जाल्यार कुटाम बरें जायचें कुटाम बरें आसल्यार आमचीं भुरगीं बरीं जातात तांचें चिंताप तांचें शिकाप बरें जाता आमच्या भुरग्यांक बऱ्यांतल्या बऱ्या इस्कॉलाक गेल्यार मात्र पावना आमी आमच्या भुरग्याक बऱ्या कुटुंबांत जम दिवन तांकां वागोवंक आसा बरी शिकवण तांकां दिवंक आसा आवय बापायनी तांकां पयली देख तांणी दिवंक आसा आनी आवय बापायनी देख दिवंक आसा मागीर ताचे उपरांत बरी शिकाप तांणी इगर्जेंत तांणी शिकोवंक आसा आनी ते जाल्यार मात्र एक बरें कुटाम आदर्श कुटाम उब जाता कितें जाल्यार एक बरें कुटाम उब जाता ते जाल्यार बरी समाज उब जाता बरो देश उब जाता आनी पाप साहेब जुवां पावल दुसरो म्हणटा एका पवित्र सभेचे मुळावे कण
एक कुटाम जावन आसा देखून एका कुटुंबाच्या बरेपणाक आमी सदांच मागूंक आसा. आज रोशन आनी सराफिया ती एका नव्या बांदांत ती मुखार सून व्हरतात. सबार तेंप तांणी ह्या विशयांचेर चिंतला, नियाळ केला आनी आयच्या दिसा आपल्या कुटुंबा सांगाता तांणी हांगासर लग्नाच्या बांदा खातीर पयले मॅट जावन आसा तो कराराचो संभ्रम आज आचरण करूंक ते आमी सर्व हांगासर आमी जमल्या. आमी ह्या नव्या कुटुंबा पासून आमी मागूंक जाय कितें जालां आमचे मागणे तांचे सांगाता आसा खंडी जावन तांकां एक बरें कुटाम बांदून हाडूंक तांकां कृपा जातली आनी तांच्या कुटुंबांत बरें फळ ह्या समाजाक आमकां मेळटलें. देखून कितें जेजून आमकां सांगलां बरें कुटाम बरो रूख बरें फळ दिता. देखून मोगोचे न्हू आमच्या कुटुंबाचेर एक आमी नदर घालया आनी एक बरें कुटाम बांदून हाडूंक प्रयत्न करया. खंडीत जावन आमची भुरगीं बरीं जातलीं आनी तशेंच रोशन आनी सराफिया पासून मागया ह्या कुटुंबांनी बरें कुटुंबां जिवीत जियोंक आनी ह्या कुटुंबा मुखांतर एक भाग्यवंत कुटाम आमच्या समाजाक मेळून दी म्हणून मागोया. आतां आमी उबी रावया आमची मागणी बापा वचून दवरी. सर्गींच्या बापा पय सभेच्या मुखेल्यांनी तुजो मोग गुंडायेन समजून तुजे परजेक त्या दैवीक मोगाचो अनुभव जोडूंक आदार दिशे म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थना आयक. सर्गींच्या बापा आज लग्ना करार संभ्रमच्या सेरेफिया आनी रोशन तुजो आशिर्वाद घाल. तांणी पवित्र लग्नाचे महत्व समजून तो संस्कार स्वीकार करूंक भगवती आत्मीक तयाराय करूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थना आयक. सर्गींच्या बापा लग्नाचो बेस स्वीकार करूंक तयार करच्या तेरण्या जोड्यांनी तांचे लग्ना जिविताची आपोवणे समजून ते स्वीकार करूंक तांकां तो देर दी म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थना आयक. सर्गींच्या बापा लग्नाचे सेरेक वरवीं लागीं जायल्या हे कुटुंबांत सदांच तुज्या मोगान ती राव म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थना आयक. सर्गींच्या बापा हांगासर सराफिया आनी रोशनाचे लग्न करारात संभ्रमूंक आयिल्ल्यांनी ह्या जोड्याक सदांच उत्तेजन दिवन देखीवंत क्रिस्ती कुटुंब बांदून तांकां आदार दिशे मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी बरो आमी रोशन आनी सराफिया पासून आमी मागया. सगळींच्या बापा तुवें ह्या संवसारार आदांक आनी येवेक तुवें रचलें आनी तांकां लग्न बेसांत तुवें बांदून हाडलें. वाडा आनी सडा संवसार बरा म्हणलो संदेश तुवें तांकां दिलो. ह्या संदेशा प्रमाणे रोशन आनी सराफिया आयच्या दिसा कराराचो बांद एकामेका ती बांदतात आनी पुरवांच्या दिसा शनवाराच्या दिसा लग्नाचो सक्रामेंत स्वीकार करतात. रोशन आनी सराफियाचेर आशिर्वाद घाल. एकामेका खातीर तुवें तांकां रचलाय आनी आज तुवें तांकां सांगात हाडलाय. आज तांणी काडचें तें पयलें मॅट तांच्या लग्ना जिविताक बेसांवाचें तें जावं एकामेका खातीर आपलें जिवीत समर्पण दिवंक आनी एक बरें आदर्श कुटाम बांदून हाडूंक तांकां बोळ दी. ह्या दोनी कुटुंबाच्या सांगातपणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या दोनी कुटुंबांक तूं बेसांव घाल. रोशन आनी सराफियाक सदांच आशिर्वाद दिवंक आनी तांच्या संतोशान आपलो संतोश पळोवंक तांकां कृपा दी. व्हडा संतोशान आमी लागशिल्ली आनी पयशिल्ली कुटुंबाची सैरी देरी हांगासर ह्या कार्यक्रमाक आमी हजर जाल्या. आमी ह्या जोड्याक बेसांव दिवंक आनी ह्या संतोशान भाग घेवंक आनी आमचे कुटां आमी बऱ्या रितीन बांदून हाडूंक कृपा दी. आज तयार केल्ल्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण आमकां हर एकल्याक आत्मीक तशेंच लौकीक बोळ आमकां लाबो आनी तुज्या पुता जेजून शिकिल्ल्या वाटेंत मुखार सून व्हरूंक आनी लग्नाचो बांद बऱ्या रितीन जियोंक आमकां आदार दी. हे मागणी आमी करता तुज्या पवित्र नांवे. आमेन. सांगात आमी म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षीत हांव तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणलें पडूं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां. आतां मुदयांचेर बेसांव. देवा आमच्या बापा लग्नाचो करार संभ्रमच्या ह्या तरुण जोड्यान तांच्या मोगाचो गुर्त जावन तांणी एकामेका ह्या दिवच्या ह्या मुदयांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुवें तुज्या पुता जेजूचो आनी जेजून आमचो केल्लो उतरां व्हरतो मोग नियाळून ह्या तरुण जोड्यान एकामेकाचो मोग करूंक
आनी बेगीनच लग्न संस्कारांत एकवटून संतोष बरी जिणी जियोंक तांकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे समय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नमन तुका बरवोश आमच्या माय म्हयन्याचे दोलो ब्रान्ये चेरनाक तुज्या लागता माये माय म्हयन्याचे दोलो ब्रान्ये चेरनाक तुज्या लागता माये लाबाशेंकर आमकां देने आत्मोराकचे पापाविने परतून आमी पोडानाशे आंझा सारकी जिंजियेशे परतून आमी पोडानाशे आंझा सारकी जिंजियेशे मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरी आशिर्वाद दिव आमकां भाग्यवान सांत तोमासा भगवान कुसाचे कृपेन वारांक आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. बशराफियान तशेंच भाव रोशना पासवतो आमी प्रत्येक रितीर मागण्या विधींत मागला खंडीत जावनी कुटुंबाचे जिविताचे मेट आराम करचे ह्या वक्ता ह्या जोड्याचेर सर्वेस्पर देव विस्नार आशिर्वादां घालून म्हणून परत आमी मागता. मग जनो हांगासर मागण्या विधीचे मुखेलपण घेतिल्ल्या वाड्याचे गुरकार आनी तशेंच देवाचे उतरासो नियाळ आनी तशेंच मोदी हांचेर आशिर्वाद आनी जोड्यांक आशिर्वाद दिल्ल्या मानदीक बाप रितेश तुमकां आनी तशेंच मागण्या विधींत भाग घेतिल्ल्या आम्हा सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. मग जनो येदळस येसाक बापाच्या अमृत हातांनी बेंजार केल्ल्या अपूर्बायेच्यो मोदयो हांगासर बाय सेराफिया आनी रोशन हांणी हाती घेवन रावल्यात. खंडीत जावनी हांगासर वर्तो संभ्रम आमकां आनी होकाल आनी नवरो म्हणटात पावलांक म्हज्या तूं पावलां मेळय शिगी रित्या बोटांक त्या मोदी घालतलो कबलात दिवन जावन उरो जिबीत शाबीत मागया आमी देवा लागीं म्हणून हांगासर बाय सेराफिया आनी रोशन व्हड संतोश पावतात आनी तांच्या बोटांक एकामेका हांगासर एकामेका पळोवन रावन हांगासर दोळ्यांक दोळे मेळोवन हांगासर अपूर्बायेचे रितीन मोदयो हांगासर घालन लग्न कराराचो संभ्रम बाय सेराफिया आनी रोशन आमचे समोर हांगासर सादर करतात. घट्ट ताळयो पेटया मोगचनो. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Yes. Congratulations. मोगचनो हांगासर संभ्रमाच्या मुखेल्या वांट्यांत हांगासर आमच्या सेराफियाच्या तशेंच रोशनाच्या जल्म जाता आनी मुखार येवंक आसा. आनी मोगचनो हांगासर उबें केला रोशन आनी सेराफियाच्या जल्म दातारांक खंडीत जावनी वर्तो संतोष हांगासर तांच्या भुरग्यांच्या लग्ना करारांत आनी कुटुंबा जिविताक तांणी विंग मारता आसतना संभ्रम आनी संतोष पावतात. खंडीत जावनी मोगचनो सेराफिया आनी रोशन हांचे जोडे सोबोंक हांगासर ह्या दोन जोड्यांनी काडिल्ली ती वावंट आनी मिनात खळमीत नातल्ली. खंडीत जावनी आ संतोष पावता आसतना हांगासर ती सांगात दिवंक फुडें सरतात आनी विनंती करता सेराफिया आनी रोशन. रोशनाचो एकच सेराफियाच्या फाटल्यान जायती पेंगटां बोवारी. येस तर मोगचनो संगीतांत एक जावया अपूर्बायेच्या ताळयांत खारये सोबोंक हांगासर विनंती करता आसतना रोशन आनी सेराफिया तुमी फुडें सरचे आनी केक कातरन तुमच्या लग्न कराराचो संभ्रम दोडतो करचो. मोगचनो त्याच संभ्रमाच्या
गोडसाण्याची केक आणि तशेंच पिवन सेवच्याक आमी आयती आसों गंडी जावनी आमच्या सलांत हांगासर प्रवेश घेवच्याक कुटुंबादार आयते आसात. मोगचनो आयच्या दिसा हांगासर सेराफिया आणि रोशन हांच्या लग्न कराराचो संभ्रम सादर करता आसतना आमचे हाती पिवन आणि तशेंच गोडसाण्याची केक येवन पावल्या. खंडीत जावनी आमी खंयच्या कार्याक गेले तर आपूण कोंकणींत म्हणचे तर सावध मागचे म्हणटात, भलायकी मागचे वा कुटुंबा जिविताक बरें मागचे वा बऱ्यांतलें बरें आपणायिल्ल्या बऱ्या व्यक्तीक बरें मागच्याक भलायकी मागचे म्हणटा. खंडीत जावनी आज सेराफियाच्या आणि तशेंच रोशन हांणी सांगाता मेळोवन एका जोगत्या व्यक्तीक वेंचून काडला म्हळ्यार सूख जावची ना. मोगचनो आधुनीक ह्या तंत्रज्ञानाच्या ह्या काळार आमी आसां. कृशयेचे कुशीन आमी इल्ले मौन दिवचें उणें जालां. पूण खंडीत जावनी व्हरतो संतोष म्हाका बगलो बाय सेराफियान ह्या मानेस्ताची वळख म्हाका करून दिता आसतना थंयसर तो एकलो कृशीक म्हणून थंयसर बरोवन आसलें. आनी खंडीत जावनी आज कृशी उणी जाल्या, तंत्रज्ञान सडलां आनी आमी गांवांत तावन परगांवांक वचून आसां. पूण आज थोड्या कडेन कृशी उरल्या, थोड्या कडेन कृशी ती गेल्या. खंडीत जावनी म्हाका संतोष भोगता आसतना ह्या मानेस्ताची वळख करूंक संतोष पावता. परत एवजिन रवी कुमार डिसोसा फिरगजेंत कोल्लंगान असो आनी अपूर्बायेच्या कुटुंबा संगी वस्ती करसो एक व्यक्ती कुटुंबा जिवितांत सबार वर्सांचो अनुभव असो एकलो व्यक्ती म्हूण येत. फिरगजेंत उपाध्यक्ष जावन वाड्यांत गुरकार जावन सेवा दिवन संतृप्ती भोगल्लो एकलो व्यक्ती म्हळ्यार सूख जावची ना. खंडीत जावनी भोमानेस्त रवी कुमार डिसोजा तुमी मुखार येवचे आनी बाय सेराफिया आनी रोशन ह्या अपूर्बायेच्या जोड्याक बरें मागच्याक विनंती करता. देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आणि ताका मोगाची, देखून काणवाळयाची, दयाळयाची, दिनपणाची, मोवाळयाची आणि सोसणिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. सांपावल कॉलेसेगरांक बरयल्या पत्रांत अशें म्हणटा. देखून मोगाचनो आज सेराफिया आणि रोशन हांकां देवान विंचून काडले आनी देवान विंचून काडल्यात लग्ना संभ्रमाक आनी संतोष बरीत जिणी जियोंक ती आज हांगासर मुखार सरल्यात. ह्या संदर्भार हांगासर जमा जाल्ल्या आमा सुमेस्तांच्या नांवान तांकां बरें मागता, उल्हास पटयता, अभिनंदन म्हणटा. आनी तशेंच ह्या वेळार ह्या दोनी कुटुंबाची मोठव्यान वळख करूंक हांव आशेता. एक फावटी यमसीन थोडीशी वळख हांगासर दिल्या, मोठव्यान परत्यान वळख करूंक हांव हांगासर कुशी व्हरतां. सांत तोमास फिरगेजीच्या दुखी सैबीण वाड्यांत वस्ती करनासचे कापूरबायेचे कुटुंब मानेस्त आनी मानेस्तीन सेबॅस्टियन आनी रुफिना क्रास्ता ह्या कुटुंबा विशयी सांगचे जाल्यार म्हाका सांगले बरीस तांकांय कृशी आसा. ती कृशीची व्यक्ती, कळ्यांची कृशी आसा. वाचून पळयतना दोनी कुटुंबांत कळ्यांची कृशी आसा. सकाळची च्या मेळोवंक इल्ली कश्ट म्हणून बघता म्हाका. कृशी सांगे हेर दुसरी कृशी तांकां आसा. सकाळी उठोवन सकाळां ती कृशीचें काम करतात. उपरांत मानेस्त सेबॅस्टियन तांकां भुरग्यांक इस्काला पावोवचें कार्य आसा. मागरी वेळ उरलो जाल्यार तांचे ऑटो आसा, तातूंत ते इल्ले गळटात. अशें तांचो एक दीस मुखारसून वेता. दया करून आतां सबार जाणां परत्यान आयल्यात. परत एक पटी तुमी उबे रावन एक पटी तांकां हाय केल्यार बरें म्हणून बघता म्हाका. देव बरें करूं. सांगत आस एका कुटुंबांत भोव अनुभव आसलो एक व्यक्ती, अनुभव आसले एक व्यक्ती कोण जाल्यार आसल्यार मस्त बरें म्हणचे. आदल्या काळाच्या विशयान साबार माहेत एक कुटुंबांत कशें जियोंक जाय, भुरग्यांनी ल्हान आसतना तांणी कशें वाडोवंक जाय ह्या विशयान सारकी समजणी दिवंक व्हंकलबायेक आजी आसा घरांत. कार्मीन क्रास्ता हांगासर मुखार आसा. परतान एक पटी तिका उबे रावंक हांव सांगना. एक पटी यमसीन तिका उबे रावयला. एक वर्तो संतोष ह्या कुटुंबांत प्रत्येक जावन आज आजी ती चिंता जावंक पुरो म्हज्या नातीचें कार्य पळोवंक मेळ्ळें, म्हजें भाग म्हूण चिंता खंडीत ती तिकाय ह्या वेळार बरें मागता. सांगत आस ह्या कुटुंबाक सेबॅस्टियन आनी रुफिना ह्या कुटुंबाक
आमी तेग रायांची काणी आयकल्या. हांगासर तेग राणयो आसात. 3 पर्सलची तारां. पयलें जावन आसा सेराफिया क्रास्ता इंटरनॅशनल एअरपोर्ट कुवेट, हांगासर ते काम करता. दुसरें जावन आसा सॅन्ड्रा रेनिशा क्रास्ता एडवान्स डिप्लोमा इन हॉस्पिटॅलिटी अँड बिझनेस मॅनेजमेंट इन सिंगापूर. थंयसर ताचें शिकोवन कंप्लीट करून कामार जॉयन जावंक जाय आशिल्लें, पूण व्हडल्या भयणीचे खाजार देखून ते फाटी गांवांक आयला. व्हड खुशेन आसा. एमसीन सांगले बरी वाटी क्लियर जाल्या. तिसरें जावन आसा सिक्लेरा मरिया क्रास्ता 7वी पास जावन 8वे क्लासीक तयारी करन आसा. तुमी दोगांनी एक पटी उबे रावन तांकां हाय करचें. आयला सर ओवल्यांक एक पटी हाय करचें. हांगासर ह्या कुटुंबांत तेगास भुरगीं तेगा चेडवां भुरगीं कृशीचें काम करून बऱ्यांतले बरें शिकप दिल्ल्या आवय बापायक खंडीत आतां एक जोरान ताळयो गरज आसा म्हणून बघता म्हाका हातांत सरबतान कितें नाच जाल्यार एक बडी बऱ्यान क्लॅप. ओके, थँक्यू. देव बरें करूं. आनी ह्या तेगा भुरग्या विशीं सांगचें जाल्यार कितें शिकपांत हुशार, कुकींग बरें येता, स्टिचिंग करतात, ड्रायव्हिंग येता. धाकट्याक ड्रायव्हिंग येना तशें चिंता नाकात. आनी मल्लिगे कृशी सगळे कृशीचें काम बऱ्या तरान करतात. घरांत बऱ्या तरान एकामेकाक सपोर्ट करून तांची कामां बऱ्या रितीन, घरची कामां मात्र न्हय, वाड्यांत फिरगजेंत कितें कामां आसा जाल्यार ती बऱ्या रितीन करता. कोण म्हणून विचारल्यार सेबॅस्टियन त्या कुटुंबाची ती भुरगीं आनी ते सगळे कुटुंब. तशेंच न्हवऱ्याची वळख करूंक हांगासर अशें येता. पवित्र कुर्साची फिरगज पांबोर ह्या फिरगेंत वस्ती करचे कुटुंब. फिरगेच्या एका वाड्याचें नांव विचारूंक विसरलो. मानेस्त फेलिक्स डिसोजा आनी मानेस्तीन जुलियाना डिसोजा. फेलिक्स डिसोजा पयले कुवेटांत वावर करनासले, प्रस्तूत ते आतां घरांत आसात. आनी तशेंच मानेस्तीन जुलियाना डिसोजा घर सांबाळटा. सांगातास कळ्यांची कृशी आसा. आनी हांगासर हांकां 2 जाणां भुरगीं. पयलो रेमन डायनी डिसोजा युकेंत एकावंटंट जावन काम करता. ताची पत्नी जेस्विना रश्मी ते नर्साचें काम करता. तुमी एकाच गांवांत आसात म्हणून चिंता वय. आनी तांकां एक भुरगो रुबेन म्हणलो 3ऱ्या क्लासीन शिकता. परत एक बडी तुमी उबे रावन हाय करच्याक विनंती करता. वय सांगातात वय आवय बापाय आनी एक पटी तिशीन पळोवन एक पटी हाय करा. थँक्यू. दुसरो जावन आसा रोशन डॉनी डिसोजा कुवेटांत एकावंटंट जावन काम करता. ही मोठ्यान ह्या कुटुंबाची दोनी कुटुंबाची वळख. आनी आतां ह्या कुटुंबाक म्हज्या अनुभवा प्रकार कितें टिप्स हांवें सांगूंक जाय, पूण हांव टिप्स सांगूंक अशें ना, कारण एक आदर्श कुटुंब जावन जियोंक तुमी प्रयत्न करीचे. आतां आदर्श कुटुंब जावन जियेचे जाल्यार ताची देख खंय तावन काण घेवची. कितेंपणी आसा की कांय क्लू तुमकां. एक आदर्श कुटुंब जावन जियेचे जाल्यार देख आमी खंय तावन काण घेवची म्हणून. वय न्हवऱ्यान करेक्ट सांगलें. हांव चिंता होकलेच्या आवय बापायचे तांच्या काजाराक त्या बरण्या घरान जाल्ल्या वेळार आयिल्लो. त्या काजाराक आयिल्लो उडास म्हाका आसा. थंय तावन आनी तशेंच 6 वर्सां पयले तांच्या दोनी कुटुंबाच्या आवय बापायचे काजार जाल्ले. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत एकामेका विश्वासी रावतलो रावतली म्हूण भास दिवन ती भास तांणी पाळल्या. भुरगीं ल्हान व्हड जाल्यात. आज भुरग्यांच्या हांगासर कार्य चलता. खंडीत त्या दिसाचो उगडास तुमकां आज आयलो जाल्यार हेंच टिप्स दोगांकी तुमकां तुमच्या आवय बापायक पळोवचें. ती मोगान सोसून कितें कश्ट येयल्यार सोसून सांगाता एकवटान जियेल्यात. तीच देख काण घेवन तुमी जियेल्यार हांगासर रोमियो जुलियट आनी काही गरज ना. बगार सेराफिया आनी रोशन अशें जायत म्हणलें. म्हजे एक चिंता तेंच म्हजे मागणे सर्तीक उलोवंक अशें नासतना सबार उलयलें आयकलें. एक मोठ्ठें गीत गावंक अशें येता चड वेळ काडिनासतना. ನಿಮಗೆ ಶುಭವಾಗಲಿ ಎಂದು ಹಾರೈಸುವೆವು, ನಿಮಗೆ ಶುಭವಾಗಲಿ ಎಂದು ಹಾರೈಸುವೆವು. ಶಾಂತಿ ದೂತ ದೇವ ನಿಮ್ಮ ಹರಸಲಿ, ಪರಮ ಸುಖವ ಅವನು ನಿಮಗೆ ನೀಡಲಿ. ಶಾಂತಿ ದೂತ ದೇವ ನಿಮ್ಮ ಹರಸಲಿ, ಪರಮ ಸುಖವ ಅವನು ನಿಮಗೆ ನೀಡಲಿ. ನಿಮ್ಮ ಬಾಳೆಲ್ಲವೂ ಜೇನು ಹೊಳೆಯಾಗಲಿ, ನಿಮ್ಮ ಕನಸೆಲ್ಲವೂ ಸದಾ ನನಸಾಗಲಿ. ನಿಮ್ಮ ಬಾಳೆಲ್ಲವೂ ಜೇನು ಹೊಳೆಯಾಗಲಿ, ನಿಮ್ಮ ಕನಸೆಲ್ಲವೂ ಸದಾ ನನಸಾಗಲಿ. ನಿಮಗೆ ಶುಭವಾಗಲಿ
ಎಂದು ಹಾರೈಸುವೆವು ನಿಮಗೆ ಶುಭವಾಗಲಿ ಎಂದು ಹಾರೈಸುವೆವು. हांगासर हो एक अवकाश करून दिला. प्रत्येक जण होकलेन घरास येवन म्हाका पयले होकलेक आनी होकल्याच्या कुटुंबाक तशेंच म्हजी वळख करून दिल्या एमसीक तशें म्हाका आयकला. तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचनो अपूर्वैच्या रितीर हांगासर संवाद मागल्ल्या भोमानेस रविकुमार डिसोसा कशें जालें भलायकी मागल्ली बरी जाली न्ही गे. तर आमचे हात थोड्यांचे खाली आसात म्हूण चिंता कित्याक म्हळ्यार थोडो चुकला आसा भायर गेल्यात. त्या देखून आमी हात खाली आसले एक पटी गट्ट ताळ्यो पेटी आमच्या रविकुमार डिसोसा हांकां देव बरें करूं. तुमकां खरी यांच्या कारभारी तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आनी मोगाचनो आमचे हाती पिवानाचो ग्लास आसा ना कंडी जावनी आमच्या हॉकल आनी न्हवऱ्याच्या हाती पिवानाचो ग्लास आसा. जे कितें आमच्या संवाद मागल्ल्या व्यक्तीन कितें सांगलां आनी आमी कितें आशेतांव ह्या जोड्या खातीर कंडी जावनी ते तांच्या कुटुंबा जिविताक फावो जावं दी म्हणून हो पिवानाचो ग्लास ह्या अपूर्वैच्या जोड्याक उबारता आनी म्हणटा चियर्स. मोगाचनो आयच्या दिसा ह्या लग्ना कराराच्या संभ्रमाच्या मदें हांगासर बाय जस्विना रश्मी ती जल्म दिवस आचरण करता. कंडी जावनी एक घडी बरोबर रावचे. आमच्या न्हवऱ्याची वणी हांगासर जल्म दिवस आज ती आचरण करता. मोगाचनो हांगासर कितेंच संभ्रम ना. येदोळूच संभ्रम सर्तेक जाला. त्या देखून आमी हांगासर बसले सोमेस्तां तिका बरें आशेवया. चक्कड आमी थाळयो पेटोवन तिका आमी हॅपी बर्थडे म्हणया. घट्ट ताळयो. येस. अपूर्वैच्या जोड्यामध्ये हांगासर येवचे आनी तस्विरीन सांगात दिवचे. ते बरें करूं. मोगाचनो संभ्रमाचो मुकलो वांटो आसा. हांगासर न्हवऱ्या बाबाच्या हाती आशिल्लो एक सोबीत फुलां तुरो येदोळूच आपल्या मोगाच्या होकलेक दिवून जाला. कंडी जावनी आनीकय मोगाच्यो काणिको हांगासर न्हवऱ्याच्या मम्मी लागिल्ले आसा आनी इल्ले वणये लागीं आसा आनी इल्ले कुटुंबादारा लागीं आसा. कंडी जावनी हांगासर विनंती करता बाय सेराफियाची मम्मी आनी भयण्यो आसात आनी लागशिल्ली कुटुंबादारा स्त्रियो आसात. तुमी हांगासर फुडें येवचे आनी तशेंच न्हवऱ्याच्या कुशीची सैऱ्यांनी हांगासर स्त्रियांनी आडिल्ल्यो मोगाच्यो काणिको घेवन हांगासर मुखार येवचे. एकामेका पळोवन रावचे. येस. मोगाचनो हांगासर आमच्या न्हवऱ्याची मोगाची वणी हांगासर आसा. तुवें फुडें सरचे आनी होकलबायेचो हात धरचो. हे सक्कड स्त्रियांनी फुडें सरचे आनी होकलबायेक सोबीत रितीन सुबोवन हांगासर बेडार उबे करच्याक विनंती करता. मोगाचनो आयती आसा बाय सेराफिया आनी तशेंच रोशन आमच्या समोर येवच्याक सांप्रदायिक नेसाण भोव अपूर्वैचे कापड आनी भोव अपूर्वैची सोबाई आमच्या समोर हांगासर दाखोवच्याक आयते आसा. अपूर्वैचे जोडे. तर मोगाचनो बसिल्ली आमी सुमेस्तां बसूनच इल्ल्या तोंडार हांसो हाडया. हाताक हात मेळोवया. संगीतांत एक जावया. अपूर्वैचे जोडे आमचे समोर प्रवेश घेत. अपूर्वैचे जोडे सेराफिया आनी रोशन आमच्या समोर. मोगाचनो बाय सेराफिया कशें दिसता? कशें दिसता? सोबी दिसता. भूक लागल्या म्हूण म्हाका कळटा कंडीत जावनी. पूण आमच्या होकलेची सोबाय दोडती जाल्या की ना? दोडती जाल्या न्ही. सुपर दिसता. तर मोगाचनो अपूर्वैच्या स्त्रियांक एक पटी गट्ट ताळयो पेटया. ह्या होकलबायक सोबयल्ल्या स्त्रियांक एक पटी ताळयो पेटया. आनी रोशन होकलबाय कशी दिसता? मस्त सोबीत दिसता. मस्त सोबीत दिसता. तर अपूर्वैचे जोडे रोशन आनी सेराफी आमकां सोबीत दिसता जाल्यार परत एक पटी थाळयो पेटया आनी अभिनंदन उल्हास तांकां आमी पाठोवया. येस. रोशन आयतो आसा आनी म्हज्या होकलेची सोबाय आनीकय दोडतो करच्याक दोडती करच्याक आनी अपूर्वैचो एक नग हांगासर आसा.
भांगाराचो नेकलेस नेगी सेराफिया आणि रोशन तुम्ही एकामेका पळोवन रावचे आणि हासो इल्लो तोंडार इल्लो हासो हासून दी रोशन येस हासोन तुझ्या होकलेच्या गळ्या बवारी सोवीत भांगाराचे नेकलेस सोबोवचे मोगच्योन थाळ्यो पेटया इल्ल्यो हासो सेराफिया येस आणि मग येदोळूस सगळी तयारी केल्या आणि येदोळ म्हणसर कार्य तयार केल्ले बरीच जाला पूण हांगासर रोशन आपल्या मोगाच्या होकलेक कितें दिवंक आशे येता रोशन तुवें फुडें सरचे तुज्या होकलेक मोगाचो किस दिवचो होकलबाई न्हवऱ्याक रांगी येस देव बरें करूं हांगासर कार्याची सफाई धडती केल्या तुमकां मग हांगासर हांवें 5 गेम केल्ले आसात तातूंत जिखली दय करून मुखार येवचे वेगळी मुखार येवचे मग गट्ट ताळयो पेटया अपुरबाईच्या मनोरंजनाच्या कार्यांत आमकां संगात दिल्ल्या ह्या कुटुंबादारांक मग हांगासर अपूर्बायेचे जोडे दिसता हांगासर कितली जोडी आसात आता 3 जोडी आसात न्ही गे अपूर्बायेचे तरणे जोडे आणि अपूर्बायेची पोरणी जोडी 2 हांगासर आसात खंडीत जावनी हांगासर उबी आसात पण आज हांगासर लग्नाक कराराचो संभ्रम सदर करच्या अपूर्बायेच्या रोशन आणि सेराफियाक बेसांव दिवच्याक ती आयती आसात जावनी हांगासर सेराफिया आणि रोशन एक जाता आसतना 2 कुटुंबां एक जाल्लो संभ्रम क्रास्ता गेले कुटुंब आणि तशेंच सोजा गेले कुटुंब एक जावच्याक आयतेन जाला आणि हांगासर ते कुटुंब एक जाल्ले सगोर्त जावन हांगासर ह्या जोड्याची जल्म दोतोरां फुडें सरतात पान पडूत कसो मान आदल बदल करतात पहिले सेराफियाची मम्मी आणि तशेंच रोशनाची मम्मी हांगासर मुखार सरतात पान पडो आदल बदल करून तांचो संतोष आमचे समोर व्यक्त करतात पटलून धरचे पटलून धराय वळयल्ले तिशीन पळोवन तशेंच हांगासर रोशनाचो पप्पा आणि तशेंच बाय सेराफियाचो पप्पा मुखार सरतात आणि हाती आसल्या उदक आदल बदल करतात येस इल्ल्यो हांसो दिवया बा येस पटलून धरचे बळ्या मुखार पळोवन येस देव बरें करूं आयच्या कार्याची सबाय सोडोवच्याक हांगासर सांगत दिल्ल्या समेस्तांचो उपकारांनी बावडतां त्या देखून हांगासर आयचे भोव अपूर्बायेचे डेकोरेशन आनी तशेंच इव्हेंट मॅनेजमेंट केल्ल्या JK अरेंजर्स कन्यापाडी आनी तशेंच DJ सुजी आनी तशेंच फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी करन आसात स्टार स्टुडिओ उडलाल आमी मोगान पाच्यो म्हूण सांगता पाच्यो फेरमान्नोरू आनी तशेंच भोव अपूर्बायेचे रुचीक जेवण हांगासर तयार केला हांगासरच घरांत रांदलेल्या अपूर्बायेचे जेवण आसा तशेंच आयच्या कार्याची सबाय चडयल्ल्या नव्या सैऱ्यांक वाड्याघरांक कुटुंबादारांक सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा सक्कड सैऱ्यांच्या तर्फेन वाड्याच्या गुरकाराक जेवणाक उदक हांगासर दितात सोमेस्तांक जेवणाक गोलो करच्याक वाड्याचो गुरकार आमचे समोर सोमेस्ताक जेवणा उदक
तुझे खातीर काळीस फुलांगो सांगाती तू मोगा मुझे तू काची तुम मोहे धुलांगो तू सो फुला हावे तुझं मोकेला अरे तू गोपन माका ये मोगा चलिया मोगा वड़ मची को सत्री रंगतली वाहा उतना तोड़ी उलन तो गाय नई धड़ी रे बसिया मोगा सामलीची को मंदरी आसतली तू सो फुला हम तो सो मंकेला अरे तू को पन्ना गई मोगा How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Won't you have to fool on the guy? Keep in the way of your moga. Won't let you go pin look fastly. Wow, what we ain't deserve of no guy. Run to fall a Korea moga. So much you go to please steady. Too so beautiful. How it doesn't look a lot. Alright, to go but my guy.
दर्याच्या तडीर चलताना तू लारा ती कित्याक लसतात तुझ्या म्हज्या मिलनाच्या